हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपळजी आमच्या गोंया खातीर परत एकदा परवरी येयला, काप्रेश्वराच्या देवळान येयला आणि भायर जे वडाचे झाड आसा जेचेर आमी सरकाराक सदांच रिक्वेस्ट केले की हायवे खातीर हे जे कितली वर्सां पयलींचे झाड आसा हे मारूं नाका आणि आमचे देव काप्रेश्वर जागेकार जे आमचे आमकां राखतात। कितें आयज आमची अशी मान्यता आहा की आख्खे गोंयभर जर कोण गोंया राखता जाल्यार आमचे जागेकार गोंया राखता। सो आयज परत एकदा सरकाराक सांगपाक सोदता, सरकाराच्या पांयां पडटा, आमची देवळां मोडूं नाका। आयज हायवे खातीर हे एक देवूळ मोडून तुका कांय मेळचें ना। आयज जर सपोज ती ऑपोजीट जागा आहा ती जागा मातशी जर एक्वायर करीत जाल्यार अलायनमेंट टेवटेच्यान तुमी व्हरपाक शकता। ओके, सो हांव परत एकदा प्रमोद सावंता कडेन रिक्वेस्ट करता, परवरीच्या आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता, लोकांची जी मागणी आहा की हे देवूळ मोडपाचें न्हू म्हणून, हे वडाचें झाड मारपाचें न्हू म्हणून, हे तुमी एवॉयड करपाक शकता। ही मागणी मान्य करा, कित्याक तर आयज जर गोंय सांबाळून जर तुमी येयला जाल्यार सगळ्यान व्हडले जे मोठे सारके श्रेय आहा ते आमच्या जागेकारांक वयता। आयज हे जागेकार जे आहा ते आमकां राखता। आमचे बरें वायट जर कितें जालें जाल्यार आमी येवन सांगणे करता तांकां। आयज आमदार जेन्ना जाता तेन्ना हांगासर करता आनी आमदार जाता आनी तुमकां तो आशिर्वाद दिता, आमदार करता, मंत्री करता, कितें सगळीं पदां तुमकां दिता आनी एट द एंड ऑफ द डे तुमी कितें करता तर तुमी ही देवळां मोडपाक सोदता। सो अशें जावपाक जायना। देवळां आपूण सांबाळटलो म्हणून ह्याच प्रमोद सावंतान सांगलेलें आनी आश्वासन दिलेलें की देवळांचो जीर्णोद्धार करतलो म्हणून। सो देवळांचो जीर्णोद्धार करपाचें आमी उलयना। आयज जी देवळां आसा आनी ज्या जाग्यार आमचे देव उबे आसा तें स्थान वाचय म्हणून आमी तुका डिमांड करता। हांव वास्कोच्यान येयलां परवरी परत ही जनजागृती करपाक की लोक जागे जावपाक जाय। हांव पेडणे ते काणकोण मेरेन सगळ्या लोकांक उलो करता जे लोक मानतात की आमचे जागेकार, आमचे राखणदार म्हणून, ते तुम्ही भायर सरा आणि हे सरकारांचे दोळे धापले, कान बंद केले, हे उगडपाचो प्रयत्न करा। कित्याक आयज जर आमी देवांक जर सपोज अशें सोंतोवपाक लागले जाल्यार फुडें आमचें कितें बरें वायट जाय तें सांगूंक शकना। आनी एक सांगता, देवाचो कोप घेवं नाका, देवाचो कोप घेवं नाका। तुमची पार्टी सुद्दां काबार जातली, जी आयज सत्ता भोगतात आनी मिरयतात ते सुद्दां काबार जातले। देवाचो कोप घेवं नाका। हांव आतां हांगासून मातसो फुडें गेलो काय बोडगेश्वराचें देवूळ येता, त्या देवळान सुद्दां आमी देवा कडेन मागला की आमची जी देवळां आहा ती हांकां बरी पद्दती ती मोडपाक जायना म्हणून। सो हांव आशा धरता परवरीचो आमदार, आमचो गोंयचो CM आनी बाकीचे सगळे कॅबिनेट तुमी विचार करतले आनी हे देवूळ वाचयतले म्हणून। तुम्ही वाचयना जाल्यार आमी फुडल्या स्तराचेर वयतले, पूण आमचो प्रयत्न आहा तुमचे दोळे उगडपाचे आनी म्हाज्या परीन हें हांव काम करता। सगळ्या एक्टिविस्टांकूय रिक्वेस्ट करता, जे परवरीचे एक्टिविस्ट आनी हांगा गांवचे लोक आहा तुमकांय रिक्वेस्ट करता की हे देवूळ आमी सगळे गोंयकार मेळोन वाचोवया म्हणून, आमच्या जागेकाराचें देवूळ हे मोडपाक दिवं नाका। देव बरें करूं।